नमस्कार. प्रुडंट मिडियाच्या हॅलो दोतोर कार्यावळीन तुमकां सगळ्यांक मना काळजान येवकार. प्रुडंट मिडियाच्या ह्या कार्यावळींतल्यान आमी जेन्ना फुडें वतात हो आमचो प्रवास फुडें वता तेन्ना आयचो आमचो एक खाशेलो असो टॉपीक आसा की न्यूअर मॉडेलिटीज ऑफ ट्रिटमेंट इन डेंटिस्ट्री. म्हणजे दांतांच्या जे ट्रिटमेंट आसा जे वेगळे मॉडेलिटीज आसा तातूंत नवें कितें घडलां हाची माहिती करून दिवपा खातीर आज आमचे बरोबर आसा डॉक्टर सौरभ चोडणकर, गोंयचे नामनेचे न्यू एनर्जेटीक अशे आनी यंग बडिंग डेंटिस्ट. आनी हें सांगतना म्हाका खूब खोस भोगता की ते दिवचले सारक्या ल्हान गांवांत तांच्यांनी क्लिनीक घालून दे आर कवरींग प्रॅक्टिकली एंटायर गोवा. म्हणजे तांचे एज अ टू गीव सेकंड ओपिनियन किंवा एक्सपर्ट मॅनेजमेंट. आनी तांचो विशय मातसो वेगळोच आसा जो आमी सर्वसाधारणपणे आमकां तितको आमचे परिचीत आसना. कारण आमी सगळे चडशे म्हणजे आमचो संवय कितें आसता की डेंटिस्ट म्हणजे दांत दुखलो, दांता कडेन डेंटिस्टा कडेन गेले, दांत काडलो हो सर्वसामान्य समज. पण आज डेंटिस्ट्री खूब इवॉल्व जाल्या, खूब बदलल्या आनी ह्या बदलत्या डेंटिस्ट्रीची वळख करून दिवपा खातीर हांव डॉक्टर सौरभ हांचो स्टुडियोन स्वागत करता. डॉक्टर सौरभ नमस्कार. डॉक्टर, आमी जेन्ना तेच सांगलें जशें आमी सुरवातीकच सांगलें की डेंटिस्ट आमकां वन्स अपॉन अ टायम वॉज अ पर्सन जशें आमच्या दांत दुखपाक लागले की ताचे कडेन वचप, दांत काडून घेवप हाचे पुरतो मर्यादीत आशिल्लो. मागीर हळू मातशें इवॉल्व जावपाक लागले, कोणाक तरी दांत फाटी घालपाक, फुडें काडपाक हे प्रकार दिसपाक लागले. मागीर आनीकय कितकेशेच हे जाले. बट अगेन इट इज नॉट अ स्टॅटीक, इट इज अ इवॉल्विंग प्रोसेस. ह्या इवॉल्विंग प्रोसेसाची वळख करून घेतना वॉट इज न्यू म्हणजे ह्या सब्जेक्टान नवें कितें घडलां किंवा घडटा हाची वळख करून घेवपाचें हे आयच्या कार्यावळीचें प्रयोजन. तर म्हाका सांगात की तुमी हांगा गोंयांत शिकले, BDS केलें, मागीर हाव वीच ब्रांच यू ऑप्टेड एंड वॉट इज दॅट न्यू थिंग वॉट यू हॅव स्टडीड? ओके डॉक्टर, फर्स्ट ऑफ ऑल थँक्यू सो मच. इंडीड इट्स माय प्लेजर तुमी म्हाका आपयलो हांगा हॅलो दोतोर ह्या कार्यावळीन. सो अबावट द स्पेशालिटी ऑफ डेंटिस्ट्री, आतां आमी जाणा की डेंटल फिल्डान खुबश्यो स्पेशालिटीज आतां इवॉल्व जाता. समथींग लायक ऑर्थोडॉन्टिक्स म्हणजे ब्रेसीस ऑर पेरियोडॉन्टिक्स गम्साची सर्जरी. सो ह्यो खूब अश्यो ब्रांचीस आतां इवॉल्व जायत आसा. आतां टॉकिंग अबावट माय स्पेशालिटी इज बेजिकली एंडोडॉन्टिक्स म्हणजे रूट कॅनल, स्पेशालिटी इंटू रूट कॅनल्स आनी कॉस्मेटीक फिलिंग्स बीन तशें. सो माय इंट्रस्ट मेनली एंडोडॉन्टिक्सान येवपा फाटलो इज एंडोडॉन्टिक कवर्स लॉट ऑफ ट्रिटमेंट ऑप्शन्स. म्हणजे डेंटल केरीज हो दाताचो फर्स्ट डिसीज, तोंडान जावपाक फर्स्ट डिसीज. सो रायट फ्रॉम द स्टार्ट ऑफ द केरीज टील द एडवान्स स्टेज ऑफ द केरीज. म्हणजे जेन्ना डेंटल केरीज स्टार्ट जाता तेन्ना ताका एक फिलिंग करचें पडटा, दाताचें फिलिंग करचें पडटा टील द एडवान्स स्टेज ज्या हितून रूट कॅनल्स गरज पडटा. सो ऑल दीस ट्रिटमेंट्स आर कवर्ड अंडर दीस स्पेशालिटी ऑफ एंडोडॉन्टिक्स आनी रेस्टोरेटीव डेंटिस्ट्री म्हणटा. आतां ह्या हितून समथींग एडवान्स जे आमी आतां नॉट व्हेरी कॉमन रायट नाव इन इंडिया इज समथींग कॉल्ड एज मायक्रोस्कोपीक डेंटिस्ट्री वीच इज इवॉल्विंग. आतां इन वेस्टर्न कंट्रीज इट इज ऑलरेडी इवॉल्वड आनी इट इज व्हेरी वायडली प्रॅक्टिस्ड. In India right now it is still picking up. There are very few practices or very few clinics which provide such microscopic dentistry or such practices. So microscopic dentistry म्हणल्यार mainly कितें in layman term सांगपाक गेले जाल्यार मायक्रोस्कोप, स्पेशल डेंटल मायक्रोस्कोप्स और डेंटल ऑपरेटिंग मायक्रोस्कोप्स यूज केले वता दातांचो ट्रिटमेंट करपाक. बिकॉज दात हो सामको असो एक धाकटो हे आसा, ऑर्गन आसा बॉडीचो. And working on it, it requires a very skilled, very precision, focus. Even small movements खूप व्हडले effects करू शकता. So that is the reason microscopes are now trending, so that this dental treatment वो at a higher accuracy आमी परफॉर्म करू शकता. Also microscopes आमी म्हणटा it increases visual accuracy. It is said to increase visual accuracy by up to 400 times. अच्छा. Also. Plus आमी ट्रिटमेंट्स हे रेकॉर्ड करू शकता, पेशंट्सांक लायव्ह डेमॉन्स्ट्रेट करू शकता. सो देर आर लॉट ऑफ एडवांटेजीस वेन वी कम टू मायक्रोस्कोपीक प्रॅक्टिसीस आनी सच प्रॅक्टिसीस आय थिंक इट शूड कम इन गोवा आनी स्टार्ट जावपाक जाय. सो दॅट वॉज द अटेम्प्ट. सो डॉक्टर म्हणजे जर हांव हाच्या फिल्डाक जर कोरिलेट करत जाल्यार समथींग म्हणजे आमचे कडेन वन्स अपॉन टायम एक बिलीफ आशिल्ली की बिगर द इन्सिजन बिगर इज बेस्ट इज अ सर्जन. म्हणजे व्हडले जे इन्सिजन दिता म्हणजे 14% पडले, 20% पडले जेन्ना पेशंट सांगता तेन्ना तो दोतोर बरो असो एक काळ आशिल्लो.
आता टाइम चेंज झाला. आता मातसो स्मॉलर द इन्सिजन द बेस्ट इज Best is a डॉक्टर. doctor. म्हणजे आता एंडोस्कोपिक सर्जरी आयली, मायक्रोस्कोपिक सर्जरी आयली आणि ह्यो सगळ्या तरेच्यो ज्यो सर्जरी नव्यो मॉडेलिटीज आयल्यो कॅमेरा तुमी सांगता कॅमेरा घालून ताचे एक्सिजन ताचें मॅग्निफिकेशन मेळपाक लागलें, स्क्रीनचेर तुका दिसपाक लागलें, रोबोटीक हँड्स आयले, तातूंत तुमकां सगळे मॉडेलिटीज म्हणजे डिफरंट एंगल म्हणजे यू कॅन गो फॉर 360 डिग्रीज मुवमेंट. एक्झॅक्टली. हे सगळे जे नवे आयले तातूंत हे सगळे फिल्डच चेंज जाले. सो हे सगळें जाताना आय एम रियली हॅप्पी आनी आय अप्रिशिएट की तुमी सांगलें की डेंटिस्टी सुद्दां फाटीं उरूंक ना, इट ऑल्सो इवॉल्ड. की हे जे तुम्ही सांगलो की मायक्रोस्कोपिक इट इज सम लायक म्हणजे जसे आमचे एंडोस्कोपिक सर्जरी किंवा हे आशिल्ले त्याच टायपचे तुमचे लॅप्रोस्कोपिक सर्जरी टू बी प्रिसायज. ह्या लॅप्रोस्कोपिक सर्जरी टायपचे तुमचे मायक्रोस्कोपिक सर्जरी. मायक्रोस्कोपिक सर्जरी. दुसरी एक गजाल म्हत्वाची सांगले की तुमी हातूंतल्यान तुमकां प्रिसिजन परफेक्ट मेळटा, कारण तुमी सांगले की दांत सामको एक ल्हानसो येदोच पार्ट आसता, ताका आमचे इतके चड मॉडेलिटी हें आसना, फंक्शनिंग बॉय मुवमेंट्स तुका फ्री आसता तशें. सो आणि ऑल्सो ओरल कॅविटी खूप ऍक्टिव्ह आसता, सो तेजेर काम करपाक एकदा डिफिकल्ट जाता व्हेरी. बरोबर. सो यू कॅनॉट जस्ट म्हणजे जाय तशें आमी जशें आता जशें म्हटलें 360 डिग्री किंवा 360 डिग्रीज घेवपाक एक मेळटा. पर्टिक्युलर फोकसान त्यांनी हे करून तेजेर काम करचें पडटा. बरें, म्हाका सांगा डॉक्टर, तुमी आतां हांगा शिकले म्हणजे वेर यू स्टडीड ऑल दीस, म्हणजे हाव कम यू डेवलप विथ द इंटरेस्ट इन ऑल दीस म्हणजे मायक्रोस्कोपिक ऑर न्यूअर थिंग्स. ओके. सो in nutshell. ग्रॅज्युएशन BDS ग्रॅज्युएशन हांवें केलां. आय हॅव डन इट फ्रॉम गोवा ओनली, गोवा डेंटल कॉलेज. आफ्टर वीच हांव मास्टर्स करपाक आसलो इन बँगलोर फॉर 3 years, वेरीन थंयसर ड्युरींग माय पोस्ट ग्रॅज्युएशन हांवें हे मायक्रोस्कोप्स बेसिकली म्हजे कॉलेजीन अवेलेबल आसले, सो दॅट इज वेन आय लर्न टू यूज दीस मायक्रोस्कोप्स. प्लस आफ्टर माय मास्टर्स डिग्री हांगा येवन आय हॅव बीन डुईंग कन्सल्टेशन एंड आय ऑलवेज यूज टू फील की आय वॉन्ट टू प्रॅक्टीस सच कायंड ऑफ अ प्रॅक्टीस जे हांवें शिकलां ड्युरींग माय पोस्ट ग्रॅज्युएशन. म्हाका हांगा प्रॅक्टीस करपाक जाय आसलें, so that obviously we can deliver a better treatment. Absolutely. Save more teeth, or we can deliver better treatment, more accurate treatment to the people. So that was my main intention. So that is how I opted for रिअली this. हॅपी. आणि म्हाका आनी एक गोष्टीचो आनंद ह्याच खातीर आसा की आय नो दॅट यू स्टडीड आउट ऑफ गोवा आणि अशे खूब प्लेसीस आसा वेर युअर एम्पल स्कोप, म्हणजे तुमकां अशें बसून पेशंटाची वाट पळोवपाची गरज ना की यू वूड हॅव जस्ट म्हणजे वॉकड इन एंड पेशंट्स आर वेटिंग फॉर यू. अँड डिस्पायट ऑफ दॅट यू ऑप्टेड टू प्रॅक्टीस इन गोवा, कम बॅक टू युअर म्हणजे आमचे शीतकडी रायस बांगडे खावपा खातीर तुम्ही परत आयले आणि हे खातनाच तुम्ही आमच्या लोकांचे बाबा गोंयच्या लोकांकूय ताच्यो फॅसिलिटीज उपलब्ध जावच्यो आनी ताचो फायदो मेळचो. सी प्रत्येक बिझनेस जरी आसलो तरी सुद्दां हातून आपले मदरलँडाचे म्हणजे आवय पयचे एक टच जो आसता तो एक वेगळोच आसता. आणि आय एम व्हेरी हॅपी दॅट यू ऑप्टेड टू कम बॅक टू गोवा. म्हाका सांगा डॉक्टर की जेन्ना तुमी आतां म्हटलें न्हय मायक्रोस्कोपीक डेंटल बद्दल तुमी सांगलें आमकां एक्सप्लेन केलें, तरी सुद्दां मातशें आमकां विस्कटावन सांगात की तुमी हो रूट कॅनल ट्रिटमेंट सांगलो. आतां रूट कॅनल ट्रिटमेंट वॉट आय गॅदर म्हणजे आय मे बी रॉंग ऑल्सो, ते कितें तरी बारीक ड्रिल्स भितर घालतात. म्हणजे म्हजो पर्सनल एक्सपिरियन्स, आय एम नॉट कमेंटींग बॅड अबाउट एनीबडी, ते एक रूट कॅनलचो जो ड्रील घालता तो ड्रील अर्दो म्हज्या दातान अजून भितर उरला, तो काडपाक मेळनाशिल्लो. सो आय डोंट नो वेदर वॉट टायप ऑफ म्हणजे तुमचो हे मायक्रोस्कोपीक आसतना वॉट वे इट इज डिफरंट आनी हाव इट इज डिफरंट, किंवा बाबा हातून कॉस्ट इफेक्टिवनेस आसा. कशें आमी आतां म्हणटा न्हय लॅप्रोस्कोपीक सर्जरी किंवा तूं पेशंट बेगीन बरो जाता, दुसऱ्या दिसा घरात हाडूं येता, ही कॅन जॉइन हीज वर्क, सो हीज मॉर्बिडिटी इज लेस. सो हे सगळें आमकां एक बेनिफिशियल पार्ट आसा, दो इट इज लिटल कॉस्टली. प्रत्येकाक कॉस्ट इफेक्टीव आसतलें सगळें, पण तशें तुमच्या हातांनी कितें तरी नवें आसतलें न्हय की वॉट वे इट इज एडवांटेज तें मातशें आमकां विस्कटून सांगा. यू टेक युअर ओन टायम. ओके फायन. सो बेसिकली रूट कॅनल ट्रिटमेंट म्हणजे दाताचे रूट्स जे असतात जेन्ना ते इन्फेक्ट जाता, नर्व्स आनी भितरले वेसल जेन्ना इन्फेक्ट जाता, दॅट इज वेन इट इज द एडवान्स स्टेज ऑफ द डेंटल डिके. त्या टायमार आमकां रूट कॅनल ट्रिटमेंट हो करचो पडटा. आता वॉट इज द एडवांटेज ऑफ इफ यू आर सेईंग मायक्रोस्कोपीक रूट कॅनल ट्रिटमेंट, म्हणजे जेन्ना आमी दाताचें कटींग करता इट वील बी व्हेरी व्हेरी मिनिमल, जाय तितल्यात कटींग करचें पडटा, सो दॅट इव्हेंच्युअली त्या दाताक कॅप ऑर क्रावन दिवची गरज पडूं शकना. सो जाय तितलो दाताचें कटींग करता. प्लस द रूट कॅनल जे फिलिंग जे आमी भितरले करता ताका 3 डायमेन्शनल फिलिंग करूंक मेळटा. म्हणजे 3 डायमेन्शनल रूट कॅनल फिलिंग करता. प्लस द मटेरियल्स जे आमी यूज करूं शकता वीच आर व्हेरी म्हणजे सगळे मायक्रोस्कोपीक मटेरियल्स, मायक्रोस्कोपीक इन्स्ट्रुमेंट्स यूज करता वीच इन्क्रीजीज द प्रिसिजन. आता हेज्या खातीर कितें जाता काय म्हणल्यार इट इन्क्रीजीज द सक्सेस ऑफ रूट कॅनल ट्रिटमेंट मेनली. म्हणजे पयलीं आमी जे चिंत्ताले की रूट कॅनल सक्सेस रेट आमी म्हणटाले समवेअर इट यूज टू बी बिटवीन 75 to 80% रूट कॅनल्स यूज टू बी सक्सेसफूल. आता तो सक्सेस रेट हॅज इन्क्रीज फ्रॉम 92 to 95%, विच इज अ व्हेरी ह्यूज जम्प इन मेडिकल फील्ड कॉलिंग रूट कॅनल ट्रिटमेंट टू बी सक्सेसफूल ऑर नो. हो एक जालो पार्ट. सेकंड पार्ट बिईंग
इफ देर इज अ फेल्ड रूट कॅनल, जो रूट कॅनल पयलीं केल्लो तुमी म्हणल्यार अशें एक एकदां ड्रील भितर उरता, तशें इवन दोज केसीस कॅन बी ट्रिटेड अंडर मायक्रोस्कोप्स. जे समज इवन कितें आतां इंस्ट्रुमेंट ऑर ड्रील भितर मोडून उरला जाल्यार इट कॅन बी रिट्रीव, ताका इंस्ट्रुमेंट रिट्रिवल म्हणटा. ऑर ओल्ड रूट कॅनल जो फेल जाल्लो तो करूंक परत आमकां रूट कॅनल करूंक मेळटा. सो दीज आर कायंड ऑफ एडवांटेजीस आनी हो व्हेरी एट अ प्रिसिजन, म्हणजे दाताचें आमचें स्ट्रक्चर चड लॉस जायना. सो दात आमचो सेव जाता अँड इट इज लायक द रूट कॅनल वी नो इट इज अ लास्ट रिसॉर्ट टू सेव द टूथ एज अ वी नो. आफ्टर दॅट वी हॅव टू गेट इट रिमूव्ड. So basically microscope increases the probability that root canal will be more successful, better treatment can be delivered, and it is not only root canal. अशें न्ही की microscope फक्त root canal यूज जाता, other modalities म्हणजे आता फिलिंग्स आसात, कॉस्मेटीक फिलिंग्स ऑर एंटेरियर म्हणजे फुडल्या दाताचे विनियर फिलिंग्स बीन आसा. इवन तेतून तेजे खूब बारीक प्रिसिजनान ताका व्हेरी मिनिमल कटींग करून बेटर ट्रिटमेंट आमी डिलिव्हर करूं शकता. सो डॉक्टर म्हाका दिसता यू रियली गिवन असो एक बर्ड्स आय व्ह्यू म्हणटा तसो की मायक्रोस्कोपीक डेंटिस्ट्री म्हणजे कितें हाचें तुमकां बरेंच विस्कटावन सांगलां. पण आतां हे प्रोग्राम पळयतना म्हाका आय एम शुअर की जी आमचे कडेन खुबशी जी यंगर जनरेशन आसतले स्पेशल अबाउट गर्ल्स, दे आर क्वायट इंटरेस्टेड इन नोवींग बाबा कोणाक तरी दिसता न्ही की म्हजे दात मातशे फुडें आसा, मातशे फाटी आसा, सो आय एम कमिंग टू कॉस्मेटीक डेंटिस्ट्री. सो हो प्रोग्राम पळयतानाच तांची एक मनातली अपेक्षा आसतली की बाबा हो अशें कितें तरी सांगतलो की आमी बाबा ना हांव हाचे कडेन वचून म्हजे दांत सारके करून घेतले किंवा म्हजे स्मायल इम्प्रूव करून घेतले. सो ही जी तांची अपेक्षा आसा एज अ रिप्रेझेंटेटिव्ह ऑफ दॅट कम्युनिटी ऑफ जे पळोवपी लोक आसात तांची आय एम स्पेशल अबाउट यंगर जनरेशन, आय एम कमिंग बॅक टू माय पॉयंट, बरोबर, की हांचे खातीर वॉट यू हॅव टू ऑफर आनी वॉट वे की कॉस्मेटीक डेंटिस्ट्री इज रिस्ट्रक्चर्ड इन युअर फील्ड, की बाबा पयलीं आशिल्ले आनी तुमी कितें कितें करतात ते यू कॅन गिव अ ब्रॉड डिस्टिंग. आय एम नॉट टॉकिंग की सगळें तुमचेंच सांगपाचें किंवा अबाउट मायक्रोस्कोपीक यू कॅन टॉक इन जनरल सो दॅट बाकीच्या जनरल लोकांकय पळोवप्यांकय हेल्प जावचें. सो कॉस्मेटीक डेंटिस्ट्री म्हणजे एनी प्रोसिजर जितून की स्मायल ऑर युअर टूथ कॅन बी ब्युटिफायड. ओके, समज आतां डिके जालो ऑर इवन गॅप्स इन द टूथ, फुडें फाटी आसप जातात. सो एका सगळ्या ट्रिटमेंटाक कॉस्मेटीक, इवन टीथ व्हायटनिंग, टूथ ज्वेलरी म्हणजे स्टड्स बीन यूज करतात दाताचेर करपाक. अच्छा, म्हणजे तातूंत ज्वेलरी बी आयली. हय, ज्वेलरी नाकान घालता, कानान घालता तशें आमी दातांनी घालपाक. हय, एक्झॅक्टली, दाताचेर विदाउट हार्मिंग द टूथ म्हणटात तशें वी कॅन हॅव अ टूथ ज्वेलरी बीन. इट इज थोड्या लोकांक प्रिफर करता. ओके. सो ऑल दॅट कम्स अंडर कॉस्मेटीक ट्रिटमेंट. आता अशें न्ही की कॉस्मेटीक इट इज स्पेसिफिकली टू वन ब्रांच. इट इज अ मल्टी डिसिप्लिनरी, म्हणजे तितून ऑर्थोडॉन्टिक म्हणजे ब्रेसीस घालपाचे येता, प्रोस्थोडॉन्टिक फील्ड येता, कॉस्मेटीक ऑर एंडोडॉन्टिक फील्ड येता. आतां तितून अशे खूब ट्रिटमेंट ऑप्शन्स आसा. सो आतां कॉस्मेटीक हितून आमी कितें करतात जाल्यार स्मायल मेकओवर्स बीन तशें आसता. स्मायल मेकओवर ऑर स्मायल डिझायनींग वॉट वी स्पेसिफिकली कॉल इट. तितून कितें करता आमी, वी टेक वेन द पेशंट एंटर्स तेजे आमी फोटोग्राफ्स घेता, तेजे डिजिटल फॉर्मेट्स क्रिएट करता, तेजे मॉडेल्स करता, मॉकअप म्हणून करता. वी शो द पेशंट द फोटोग्राफ्स बिफोर एंड आफ्टर, कशें ट्रिटमेंट ऑप्शन म्हणजे तुमकां ट्रिटमेंट प्रेडिक्टेबिलिटी म्हणटात आमी ताका. सो कसो ट्रिटमेंट आफ्टर ट्रिटमेंट कशें जावं शकता. प्लस मॉकअप्स म्हणजे इन माउथ आमी पेशंटाक मॉकअप दिता की वेन अशें टेम्पररी मॉकअप बेसिकली इट इज. सो तेच्या बेस्ड ऑन दॅट वी डू अ ट्रिटमेंट प्लॅन. इफ देर आर एनी स्मॉल करेक्शन्स ऑफ द टूथ टू बी मेड, अलायनमेंटाक फुडें फाटी करपाक जाय, एनी गॅप्स क्लोजर. So based on that, we formulate a treatment plan. We tell the patient that this is how it will look. This is what we have to do, and accordingly we execute the treatment. So these are the advances we can talk about in cosmetic dentistry, basically. So पयलीं कशें जातालें आमी पेशंट वतालो, कितें तरी करताले. समटायम्स पेशंट्स आर नॉट हॅपी, पेशंटाक एकदां आवडनासलें. आफ्टर फिनिशींग द कॉस्मेटीक ट्रिटमेंट ताका कलर ऑर शेप एकदां दाताची आवडनासली. सो दॅट इज वाय नाव अशे डिजिटल फॉर्मेट्स आर अवेलेबल, सो दॅट आमी पेशंटाक बिफोर द ट्रिटमेंट दाखोवं शकता की दीस इज हाव इट इज रायट नाव, दीस इज हाव इट वील लूक आफ्टर द ट्रिटमेंट. सो पेशंट इज मोर एक्सेप्टेबल टुवर्ड्स द ट्रिटमेंट. एब्सोल्युटली. सो दीस इज रियली म्हणजे समथींग लायक म्हणजे आमी पयलींचे वताले आर्किटेक्टा कडेन, तो एक डिझायन दाखयतालो की भितर जाल्यार उजवे सायडीक देवघर आसतलें, मदीं हॉल आसतलें. बट नाव विथ एज यू आर सेईंग की आतां आमकां तो डिजिटल चित्र दाखयता की खंय भिंत येतली, तो खंयचो रूम कसो दिसतलो, खंयचो कलर लागल्या उपरांत ही जस्ट शोज म्हणजे कलर दाखयता, पिंक कलर जावं बघा, पिंक घालता कसो दिसतलो, येलो घालता कसो दिसतो. सो दॅट वे यू आर शोईंग प्रॅक्टिकली 3 डायमेन्शनल आनी इन अ फॉर्मेट वीच इज गोईंग टू हॅपन. हें आतां तुका अशें दिसतलें, तुका आमी जेन्ना दांत बसयतलो किंवा तुजें जें कॉस्मेटीक डेंटिस्ट्रीचें प्रोसिजर करतले तेन्ना तुजें स्मायल अशें जातलें किंवा चेहऱ्याचें इजियर फॉर पेशंटाक विज्युअलायज करपाक इजी जाता बेसिकली. सो दे कॅन चूज म्हणजे इट इज समथींग लायक म्हणजे ड्रेस कसो की बाबा तूं अमको ड्रेस घालता कसो दिसतलो किंवा ड्रेस एक्चुअली ट्रायन करून पळोवंक मेळटा, ट्राय करून. इट इज समथींग दॅट रियली फॅसिनेटिंग. म्हणजे आय एम रियली इम्प्रेस की हें सगळें नवें घडटा. कारण तें सांगलें न्ही
आमचो एक सर्वसामान्य मनशाचो कितें समज आसता की ओके दांताचो दोतोर म्हणजे तो दात काडला किंवा तुमी म्हणटाचे ते नवे आतां थोडेशे आयला हय, बट ऑल दीस न्यूअर थिंग्स आर हॅपनिंग इज समथींग अमेझींग हय म्हणजे पयलीं हय पण डॉक्टर वन क्वेश्चन विच अगेन खूब लोकांच्या मनान आसतलो हे सगळें मातशें बरें म्हारग आसतलें न्ही डॉक्टर की इट मे बी क्वायट एक्सपेन्सीव मे बी बियॉन्ड रीच ऑफ अ ऑर्डिनरी मॅन ऑर्डिनरी पर्सन हाचेर तुमचें भाश्य कितें तुम्ही मातसो श्वास घेतलो मागीर म्हाकाय अशें दिसपा लागलें चड म्हारग आसा काय कितें म्हणून ना तशें म्हणजे इट इज नॉट एंटायरली रॉंग आय वूड से ओके इट इज पार्टली ट्रू कशें आसता डेंटल ट्रिटमेंट जो आसता जो इनिशियल स्टेजीस ऑफ डेंटल ट्रिटमेंट आर युजली नॉट व्हेरी एक्सपेन्सीव म्हणजे जेन्ना कीड आसता धाकटी आसता ट्रिटमेंट कॉस्ट ताजो कमी आसता एज एन हाव ती कीड मोठी जाता वाडटा तेन्ना मटेरियल जेका जे यूज जाता ते चड जाता ओके चड मोर नंबर ऑफ मटेरियल यूज केले वता तेका तेजी स्किल्स वेगळी जाता तेका एक्सरेज लागता स्पेशल एक्सरेज लागता मागीर एडवान्स स्टेज रूट कॅनाल आनी तेका डिफरंट ट्रिटमेंट मॉडलिटीज लागता प्लॅनिंग लागता सो हे सगळे गोश्टी ट्रिटमेंट कॉस्ट वाडयता एक सो सेकंडली नॉट ओनली मटेरियल बट ऑल्सो आतां समज एक क्लिनीक सेटअप आसा सो दे हॅव टू कॉन्स्टंटली अपग्रेड देअर सेल्फ दे हॅव टू गेट न्यूअर मटेरियल्स दे हॅव टू गेट न्यूअर टेक्नॉलॉजी दे हॅव टू अटेंड सेमिनार कॉन्फरन्सीस सो ऑल ते सुद्दां जे करतात क्लिनिक्स ऑर जे डॉक्टर्स करतात इट हेल्प्स द पेशंट इन दी एंड गिव्स देम बेटर ट्रिटमेंट आणि ऑल्सो हे जे मटेरियल जे यूज करता वॉट वी यूज इट वी ट्राय टू यूज ऑल द मटेरियल्स वीच आर स्टँडर्डायज म्हणजे स्टँडर्डायज बाय इंटरनॅशनल स्टँडर्ड्स सो दीस थिंग्स आर स्लायटली एक्सपेन्सीव पण अशें न्ही की सगळेच डेंटल ट्रिटमेंट एक्सपेन्सीव आसता थोडे जे कॉस्मेटीक ट्रिटमेंट आसता पेशंट युजली हॅव ऑप्शन म्हणजे पेशंटाक लो बजेट ऑप्शनूय आमी दितात आणि इफ पेशंट कॅन अफोर्ड वी कॅन ऑल्सो गिव हिम अ हायर ऑर जे आतां आमी बॉलिवूड स्मायल आनी हे ते म्हणटा सो सेरामीक विनियर्स दे आर स्लायटली एक्सपेन्सीव ऑप्शन सो ते ऑप्शन्सूय आमी अवेलेबल करता बट इफ एट ऑल पेशंट कॅनॉट अफोर्ड अशें व्हेरी एक्सपेन्सीव वी हॅव सम बजेट ऑप्शन म्हणजे फिलिंग्स आनी न्यूअर मेथड्स ऑफ फिलिंग्स आसा हितून यू कॅन गेट ऑलमोस्ट 90% सेम रिजल्ट्स एज अ हायर ट्रिटमेंट ऑप्शनाचे सो जशें तुमी सांगलें की अगेन म्हणजे इफ आय से जर म्हाका ब्लेझर शिवपाचो जाल्यार तो सांगता की पळय जर अमक्या कंपनीच्या हाचो शिवलो जाल्यार तितको कॉस्ट जातलो हो मातसो लो कॉस्ट आसा पण ऑलमोस्ट गिव द सेम कलर तुका लग्न एकच दीस घालतलो वेन आय से दिस इट इज द मेनली ट्रिटमेंट म्हणजे मटेरियल्स आमी जाता तितले कॉम्प्रोमायज करनात की मटेरियल्स आमी स्टँडर्ड यूज करता फक्त ट्रिटमेंट ऑप्शन जो दिता तो आमी इवन व्हेरी हाय ट्रिटमेंट ऑप्शन म्हणजे व्हेरी कॉस्मेटिकली प्लिजिंग ट्रिटमेंट ऑप्शन आणि व्हेरी म्हणजे बजेट आणि कामय जालें तुजें कशें सगळेंच म्हणजे कितें आसा समटायम्स यू मे से कितें आसा आय विल सिंपल लायक से वी पूट सम स्टँड्स इन द दिस आमचो पळय हाचे लायफ आसा 20 वर्सां हाचे 10 वर्सां यू चूज तो मनीस म्हणटा आतां 10 वर्सां काडली पयलीं 10 वर्सां काडया मागीर फुडें जाल्यार चेंज करूया वॉट एवर इट इज न्ही सो दॅट वे काण से न्ही सी आतां तूं घाता 20 वर्सां काडून जगलो जर 5 वर्सां फुकट 15 वर्सां फुकट गेलो न्ही तशें जावपाक सो सेम वे लायक से दॅट आय म्हणजे आय एप्रिशिएट की यू आर ऑनेस्ट इन युअर दिस थिंग म्हाका सांगा डॉक्टर आनी तुमकां प्रश्न विचारता तुमी उदक म्हटलें न्ही की समटायम अशें पयलींचे कितें तरी रूट कॅनल करतना कितें तरी फेल्युअर जाता सो वॉट आर द कॉमन चॅलेंजीस म्हणजे खंयचे चॅलेंजीस कॉमनली ह्या फिल्डान येतात अगेन आय एम टॉकिंग एकच पर्टिक्युलर ब्रांच अशें म्हणना म्हणजे तुमचे अशें एकूच बाबा ऑर्थोडॉन्टिक वॉट एवर इट इज म्हणजे तुमकां अशें सिन्स नाव यू ऑलमोस्ट लायक एक्सपर्ट सो यू मस्ट बी गिविंग सेकंड ओपिनियन म्हणजे जशें आमी घेता आमच्या फिल्डान पेशंट तशें तुमच्या फिल्डानय घेता आसतले सो वॉट आर द म्हणजे तुमकां हे सेकंड ओपिनियन दिवपाचे प्रसंग चडशे खंयच्या फिल्डान येता म्हणजे खंयच्या सेक्शनान येता आनी वाय आमकां सेकंड ओपिनियन दिवपाचो मेन क्वेश्चन येता मॅनेजमेंट इट कम्स टू मेनली सेविंग द टूथ खूब फावटी पेशंट्स वॉक इन करतात पेशंटान पेशंट सेज दॅट आपल्याक दांत काडपाक लायला पण आपल्याक काडपाचो ना कितें करूं शकता आमी सो अशे आमकां खूब पेशंट्स येतात जितून करून इवन सामके एडवान्स स्टेजीस ऑफ डिकेज वी कॅन ट्राय टू सेव अशें न्ही की द टूथ हॅज अ व्हेरी गूड प्रोग्नोसीस टूथ मे बी आफ्टर फ्यू इयर्स तो फेल जावं शकता बट स्टील वी गिव इट अ चान्स टू सर्वायव इट फॉर फ्यू इयर्स दॅट इज बेजिकली एडवांटेज म्हणजे स्पेशालिटीज आसात पळय डेंटल स्पेशालिटीज मे इट बी इवन प्रोस्थोडॉन्टिक्स ऑर एंडोडॉन्टिक्स सो दे हेल्प इन दॅट वे की इट गिव्स अ टूथ अ सेकंड चान्स टू बी सेव्ड ओके म्हणजे एज फार एज पॉसिबल तो दात वाचोवपाचो काडन आसतना बाबा जे करूं शकता ते ताचेर करून ताका जगोवपाचो दॅट इज द बेस्ट अटेम्प्ट हय तो हेतू आसता तो सगळ्यान मेन हेतू कित्याक नॅचरल टूथ इज नॅचरल टूथ इवन आमचे इम्प्लांट्स बीन आतां खूब डेवलप जाल्या बट इट इज लायक अ लास्ट रिजॉर्ट समज इन केस फॉर सम अनफॉर्च्युनेट रिजन आमकां दात काडचोच पडलो देन वी कॅन ऑलवेज ऑप्ट फॉर इम्प्लांट ऑर अदर प्रोस्थेटीक टूथ बट एज मच एज पॉसिबल आमी सदां ट्राय करता सो येस सेकंड ओपिनियन्स वी युजली गेट फॉर दॅट की बाबा पेशंट म्हणटा आपल्याक काडपाचो ना कितें करूं येता आपल्याक एटलीस्ट फ्यू इयर्स इफ दॅट टूथ कॅन सर्वायव आय वूड वॉन्ट टू कीप इट इन माय माउथ तशें
सो येस इन दॅट केसीस आमकां खूब येता. चॅलेंजीस म्हणल्यार एक एकदां कशें जाता, इवन रूट कॅनाल केल्ले असतात, रूट कॅनाल फेल जातात इवेंच्युअली आफ्टर फ्यू इयर्स. रिजन मे बी मेनी, समटायम्स मटेरियल कॉम्प्रमायज जाता, स्किल्स ऑर इवन एक एकदां दात इटसेल्फ ताका इन्फेक्शन चड आसता. सो इन सच केसीस देर आर अदर ट्रिटमेंट ऑप्शन लायक रूट कॅनाल्स. म्हणजे रूट कॅनाल्स ते परत करतात आमी, जेणे करून ते रूट कॅनालचे भितरले इन्फेक्शन आसता ते आमी परत ओपन करता, दात परत क्लीन करता आनी परत फील करता, सो दॅट इट इज अगेन अ सेकंड चान्स फॉर अ टूथ टू सर्वायव. एंड देर इज अ व्हेरी हाय प्रोबेबिलिटी मोस्ट ऑफ द टायम्स रूट कॅनाल सक्सेसफूल जाता. ओके, बिकॉज आतां कन्सिडरींग दीस न्यूअर मटेरियल्स अँड मॉडॅलिटीज, रूट कॅनाल सक्सेस रेट इज व्हेरी हाय. सो आमी आतां सेफली पेशंटाक एडवायज करूं शकता की बाबा नो वी कॅन सेव दीस टूथ, आय कॅन टेल यू दॅट आय हॅव दीस टूथ हॅज अ गुड प्रोबेबिलिटी टू बी सेव्ड. आणि येस यू शूड डेफिनेटली कन्सिडर रूट कॅनल ऑप्शन कम्पेर्ड टू गेटिंग इट रिमूव्ड, बिकॉज दात काडपाचें केन्नाय आमी करूं शकता. बरोबर. टूथ कॅन एनी टायम बी एक्सट्रॅक्टेड, बट ऑलवेज कटिंग अ ट्री लायक बाबा गेलो झाड कापलें पण ते वाडोवपाक किंवा नॅचरली जगोवपाचें इज अ स्किल. डॉक्टर म्हाका सांगात नाव लेट्स कम टू ओरल हायजीन. आणि जेन्ना आमी ऑलमोस्ट प्रोग्राम सोंपयतले, आय डोंट नो वेदर आय मे गेट अ चान्स टू अगेन क्वेश्चन यू. सो ओरल हायजीन आनी तुमी कितें टिप्स दिवंक सोदतले आमचे जे सगळे पळोवपी आसा तांकां, की सो दॅट देर स्मायल किंवा देर डेंटल स्ट्रक्चर इज मेंटेन आनी दे एन्जॉय द नॉर्मल हेल्दी टूथ. ओके, ओरल हायजीन रिलेटेड टिप्स म्हणल्यार आमी चडश्यो आयकल्यात, ब्रशिंग ट्वायस अ डे एंड एवरीथींग. अदर दॅन ब्रशिंग ट्वायस अ डे, I would strongly recommend, if possible जाता जाल्यार फ्लॉसिंग ऑफ द टीथ. इट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. फ्लॉसिंग इन द सेन्स आमकां डेंटल फ्लॉस म्हणून येता, जे दातांच्या मदीं जी घाण आसता ती क्लीन करता. थ्रेड कशें आसतात एक्झॅक्टली. सो ब्रशिंग कितें करता, ब्रशिंग जस्ट आमचे आउटर सर्फेसीस क्लीन करता, बट दातांच्या मदले जे हे कलेक्ट जाता पळय ते आमचे ब्रशीस क्लीन करूं शकना, सो ताका आमी डेंटल फ्लॉस यूज करता. प्लस आफ्टर ब्रशिंग ट्वायस अ डे यू हॅव टू इफ पॉसिबल फ्लॉस. मागीर टंग क्लिनिंग इज अगेन व्हेरी इम्पॉर्टंट, बिकॉज लॉट ऑफ पीपल कंप्लेन ऑफ हेलिटोसिस, म्हणजे बॅड ब्रेथ आनी हे ते, आनी टंग इज ऑल्सो पार्ट ऑफ अ ओरल कॅविटी. आनी आमी म्हणटात तशें आमी जेन्ना घराची सफाई करता, आमी घराच्या भायली म्हणजे आउटडोर ऑल्सो वी हॅव टू कीप इट क्लीन. अंगण साफ करपाकूच जाय. सो ओरल कॅविटी इज समथींग लायक दॅट, की इट इज लायक अ गेटवे. सो आमची जेन्ना ओरल कॅविटी क्लीन आसता, आवर बॉडी कॅन बी मोर हेल्दी. आनी ऑल्सो रिसर्च हॅज शोन दॅट people with good oral hygiene has less of kidney problems, heart, or even diabetes related problems. So these things are very important. That's why we have to keep oral hygiene very maintain करपाक जाय. आणि other than that tip म्हणल्यार yes, drinking lot of water, eating more fibrous food, fruits which acts as a natural cleanser for teeth. जेन्ना आमी fibrous food or fruits जेन्ना आमी consume करता, it acts as a natural cleanser. It helps जे दातांच्या मदले जेवण बीन आसता, it helps it to clean. सो यू मीन टू से फायब्रस म्हणजे पालेभाज्यो चड खावपाच्यो, पालेभाज्यो, हय, फ्रुट्स, एपल इज व्हेरी गूड. सो तशा हितून फ्रुट्स, सॅलड्स, इट हेल्प्स टू क्लीन द टीथ नॅचरली. बेसिकली आमचे आर्टिफिशियली आमकां ब्रशिंग आनी येते इट इज मॅन्डेटरी. ट्वायस अ डे ब्रशिंग इज मॅन्डेटरी. देर इज नो हे कितें म्हणटात एक्सक्यूज फॉर दॅट. आनी येस, गेटींग अ चॅकअप डन एवरी 6 to 8 months, नॉट फॉर एनी ट्रिटमेंट बट जस्ट टू सी, कित्याक एट अ अर्ली स्टेज कितें जी डिसीज आसता, एट अर्ली स्टेज डायग्नोज आनी ट्रीट करप इट इज मच अफोर्डेबल. सो इट इज लायक म्हणजे सर्विसिंग जशें गाडीची करतात तशें रेग्युलरली 6 ते 8 महिन्यांनी डेंटिस्टा कडेन वचून दाताचो चॅकअप करपाक. मागीर डॉक्टर, आयच्या ह्या कार्यावळीच्या निमतान तुमी बरीच मोलादीक म्हायती आमकां दिली. वी ऑल्सो लर्न समथींग न्यू वॉट इज हॅपनिंग इन दीस फील्ड. हे सगळे जे आमचे पळोवपी लोक आसात तांच्या वतीन आनी प्रुडंट मिडियाच्या हॅलो दोतोर ही टीम जी आसा तांच्या वतीन तुमकां काळजांतसून देव बरें करूं. थँक्यू सो मच.